Am ceasul mea, să răiam ca pătchea ea. Am râta cea civacea, e somia. Aici i-a zis acem retiric o deva ce utor am aicata astana aici deva ce utor am caeta hebre vangbure la patrantle davo avasvar ya adhyayi voli eknistanu punchis munasare baba boinino jizu charak tavurvi Bopu visnanant biter sorun ko amkam purte dair melta. Por dyatlanu utrun vechi ek novi ani jivi vaat tane amkam ugadlya. To por do mulyar tajis kudu. Ya shivayi devacha garche kar barpan solonku ek varto yazak amkam mella. Dekunu karya khalzan. Ani tir bavarta ce pat catren, amci guniaubari antaskarna nital karna, amci kudi nital utkandunu, deva kami lagi sariam. Ami pasartau to barvoso tirasanen sambaliam. Kityak amkam basavni dillo devu sadans viswasi. Ekameka somokurunku ani dayal karnyo adarunku. Căci uttejan divunche e vishyant sadhan saloyam. Amche mode salu astli sangat melchi savoy ami sorchi nai. Nizaki ami ekameka sad ani sad uttejan divzai. Kityak somya so dis lagi paulo lo tumi polaitate. Devache uttorye. Devache udupkar. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Alleluia. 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 Mogar bau bine na mi serbosiam. Atta mi gaile le en gaien ye ye sumia Jesu mulle. Ya var samatra mi gaile lengi gele te varsa ya gaile le. Todeang 50 varsan zalyant todeang 60 zalyank todeang 25 zalyank todeang 20 zalyant amche jivitant amka kalita asalya parmane harika advent kalar ya kristiyanacha kalar enga yanami karte tasau je zoi logi ailo mel logi tumka kone mne pole lengi Konege naamule. Konemni poli langi hatu kalapulya. Praise the Lord. Ek char muni hata sat. Bagi chani polona. Todanchi 60 varsan zali 60 varsan dan tens gayan kelen kelen kele. Jesu yong kutuna. Jesu ku kan naant korna. Ya ami sangle ya ami appelle taka aikana korna. Praise the Lord. Praise the Lord. Disa că tine puteam ia mori muntau.
तिसरे पुटी आम्ही म्हणताव आणि देव सपूत मनीसलो जोरा सांगा कोणा सांगा तर जियेलो जेजू कोणी म्हणे पळयलें आत्ता सांगलें पळोवन आमच्या चार जणांनी सांगलें चार जणांनी हात उकरले आता तुम्ही सकाळी दनपरां संजेर तेंत म्हणतात आमोरी म्हणतात आमचे मदीं जियेलो तर कोणें पळयला तिके हात उकला पळया आत्ता जाल्यार हे चड ओडलो चार जण आता एक पंचवीस हात वयर आयले पूण धैर्यान हात वयर येवनात कितें असें भोगता कितें असें भोगता कितें असें जाता कितें असें जाता आमी आयकलां मातेवाच्या पंचवीसाव्या अध्यायांत पयल्या भागांत धा देडयो गेल्यो कोणाक मेळोंक होरेताक मेळोंक आनी धा देडयांनी पांच देडयो जागृत आसल्यो हुशार आसल्यो तांचे दिवे काण घेतना तांणी तेली काण घेवन गेली आनी धा देडयो देवे व्हरून गेल्ली होरेताक मेळोंक आशा आसली सगळी आसली तयाराय तांणी केल्ली पूण एक सूख केली तांणी तेल सडतीक व्हरूंक ना वसो राखोर रावली राखोर रावली राखोर रावली आनी राती बारा वरां इल्ली जमेता आसतना होरेत आयलो म्हणून कोणें बोब गेली आनी उठली सकडी पडले दिवे पेटयतना पांच देडयाचे मात्र दिवे पेटले आनी पांच जाणांचे पेटोवनात त्या जाल्यार तांणी हुशार आसले आनी कितें म्हळें वसा गो बाये वसो न्हू थंय खंय तर तें तेल मेळटा हाडना या पेटया मागीर तुमी आमचे सांगा येया आनी थंय गेली तेल हाडूंक म्हणून खंयच्या अंगडी गेली हिंगी गोत्तो ना सिटी सेंटराक गेली हिंगी पिझ्झा मॉलाक गेली हिंगी आनी खंय गेली कळीत ना तांकां तेल मेळो ना ती फाटी येवन छापयलें वरत येवन जाल्लो आनी ती सर भितर गेली बागेल बंद आनी ही पांच जाणां फाटी येवन मागीर म्हणाली सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर भितर तान ताळो आयलो हांव तुमी कोण म्हूण हांव नेणा सला अंगातान पयस सला ही ओ पार आमकां कितें सांगता जागृत आमी रावोंक जाय वरेत केदळां येता कळीत ना काजाराक मात होरेत येता म्हूण चिंतला रे वय आमचो होरेत हर एक क्रिस्तांवांचो होरेत हर एक व्यक्ती कोण सोडवणदाराक राखोन रावता मेसायक राखोन रावता तो होरेत येवन वेळगडी कोणाकच कळीत ना मोगाळ बाबा भयणी त्या देखून आमी सदांच आयते जावंक जाय क्रिस्त येण्याच्या काळार मात्र न्हय हर एक दिसा हर एक घडी आमी आत्रेगोन राखोन रावंक जाय आत्रेगान राखोन रावंक जाय हांगा कन्नडा कळीत आसली कितली जाणां आसात म्हाका कळीत ना पूण आमचो राष्ट्रकवी म्हूण सांगतात पूण आमच्या कर्नाटकाचो कुवेंपू के वी पुट्टप्पा ताणें बरयल्लें एक कावन आसा व्हडलें कावन सुमार 100 स्टॅन्झस शबरी म्हणलें तांचो ते 100 स्टॅन्झांत ताणें बरयल्लें कावन इतलें लांब कावन कांयच बरयना तो ती शबरी म्हणली एकली स्त्री देवा धन्याक राखोर रावता त्या स्त्रीचें नांव शबरीचें देवाचें नांव रामा तांतू पूण ती राखोर रावता ताचे तिचे आठेविटे तिचे आत्रेग आशा आकांक्षा सर तो बरोवन हाडटा 100 स्टान्सांत बरयता राखोन रावता शंबर वर्सां मुसार रावता पूण केदींच ती न्हिदेन पडना केदींच म्हजें तेल खाली जालें म्हणून सोदूंक वचना थंय हांगा खंय वचना राखोनूच रावता राखोनूच रावता अशें म्हणटना म्हज्या मोतीक उडास येता खंय सरगी हांवें वाचल्लें एकलो मनीस येवन आमच्या डॉल्फी पाद्रा बाबरी एकलो प्राय वतो आमचो डॉल्फी पाद्राब प्राय जावना प्राय जाल्ल्या पाद्राबा कडेन येवन म्हणालो खंय फादर ह्या दिसांनी म्हाका भोगता देवस ना देवस ना आनी ताका आमी बापय म्हणटा आब्बा फादर म्हणटा सर्गींचो बाप म्हणटा पूण तो बापय न्ही तो देवस ना बापय न्ही तो
आनी गेले ते वरस आमी आचरण केले काकुळतीचे वरस काकुळत असलो दया असलो बाप म्हणतो दया आहे ना काकुळती ना या दिसांनी तुम्ही इंत पळयतात तुमचे पैसे बँकांत असोंक परो गरजेक तुमकां पैसे मेळतनांत थोडे वचून क्यू अंत रावतात थोडे मेल्ली जो आसात राखोर रावतात म्हणटात हे देवा देव आसलो जाल्यार हे कर्म आमकां आसले खंय आसा देव आनी हो म्हूण आलो इतले मोर्न इतली पिडा शिडा तुमी कांकणाडी वचून रावल्यार एक दीस सकाळीं वचून रावन पळयल्यार कितलो लोक त्या हॉस्पिटला भितर येता ही पिडा शिडा कित्या काकुळतीचो बाप खंय आसा देव ना म्हणालो पूण तो याजक रागार जावना तो रागार जावना आनी ताणें विचारलें बाबा तूं कितें काम करताय आरे हांव देव ना म्हणटा हो एकच तुडी म्हजें विचारता जावं दी तुजी वळख जाल्ल्या उपरांत तुका सांगल्यार म्हाका सांगूंक हें बरें दिसता तुका मॅच वात आसली उतरांय उलोवंक जातात तूं कितें काम करताय हांव एका फॅक्ट्रींत काम करता कित्या खंयच्या फॅक्ट्रींत काम करताय तूं ताणें म्हळें आतां लक्स म्हणलो सोप तुमी पळयला साबू त्या लक्साच्या फॅक्ट्रींत हांव काम करता डिटर्जंट पावडर जाता लक्स सोप जाता सगळें आमी थंय काम करता ओके वेरी गूड वेरी गूड त्या जाल्यार त्या पाद्राबान जाणट्या पाद्राबान ह्या व्यक्तीचो हात धरलो आनी इगर्जेचे भायर आपोवन हाडले आनी त्या रस्त्यार ताका दाखयले साबार भुरगीं खेळटा आसात थोडीं मातयेन बुडोवन गेल्यान दुळीन बुडोवन गेल्यान तांचें वस्तूर मेळ्ळें गाल कोणून आनी गांवान बुडोवन गेल्यान तांकां दाखयलें आनी पाद्राबान तांकां पळयतना तुका कितें भोगता ताका तक्षणा उडास आकयलो हांवें आतां लक्स सोप म्हणलो न्हय लक्स सोप न्हावूंक न्हय डिटर्जंट उमळूंक न्हय पूण फादराब आमकां दाखयताना ताणें म्हणलें तें आमचें काम गे फादर आमी डिटर्जंट तयार करता साबू तयार करता बरो बरो रोज लॅव्हेंडर आनी कितें कितें घालन कहले कहले हिरोइनीचे फोटो घालन आमी करता पूण तो खाण घेवन ओरिजे त्या लोकांनी ताच्या आवय बापान त्या भुरग्यांच्या वडिलांनी आनी ताणें उपयोग करूंक जाय उपयोग करना जाल्यार ती नायना नायना जाल्यार तांचें वस्त्र उमळी ना जाल्यार ती मेळीन दवरतात तें आमचें काम न्हय बरें सांगलें बाबा कोणें उपयोग करी जे त्या भुरग्यांच्या वडिलांनी त्या भुरग्यांक दिजे आतां तशेंत देव आसा ताका उपयोग कोणें करी जाय भुरग्यांनी हांवें आनी तुवें देव आसा म्हूण तूं न्हिदोन पडनाका तूं तुजें काम कर रावो नाका तुमचो पयस रावो नाका तुवें उठा जाय तुवें ताका मेळोंक कसो जाय ये सोम्य म्हूण सांगू न्हू हो घेत बसलार तो खंय येता खंयसर येता केदळा येता खंयच्या रुपान येता खंयच्या संदर्भार येता तूं जागो आसे तूं ताका मेळोंक गेले ताका तुवें पळयलें गी हीं सवालां आसा आमी विचारूंक जाय रेतीर एक येताना कित्या खातीर हांव येता दैवीका कुर्तीच्या रेतीर मंदिराक वेताना कितें म्हजें अंतस्कन आशेता कितें हांव मागोवंक वेता हें हांवें चिंतून वचूंक जाय हाचे विशीं इमॅन्युएला विशीं आमी साबार पेटी आयकलां इमॅन्युएल इमॅन्युएल म्हळ्यार कितें इमॅन्युएल म्हळ्यार कितें देव आमच्या संगाता आसा मातेवाच्या पयल्या अध्यायांत मातेवाच्या पयल्या अध्यायांत 20:2-3 ओळींत आमकां आयकूंक मेळटा तो पोरण्या सोल्ल्याचें उल्लेख करता ते आमी आयकोया तो पोरण्या सोल्ल्याचे उल्लेख करून आमकां सांगता पूण ताणें अशें आलोचन केली तितलीच ताका सपनांत सर्वेच परसो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मोरयेत तुजी पतीन म्हण तुज्या घरान हाडूंक भियेनाका कित्या तिचे थंय घर संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय कित्या तो आपले फर्जेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सगळें घडलें
पूर्ण जावच्या प्रवाद्या मरिपात सर्वेस्परान म्हणलें तें एक अंकार चली गर्भेस जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले. पळया ह्या वाचपांत आमकां पोरण्या सोल्ल्या इजाया प्रवादीन बरयल्लें आमकां आयकूंक मेळटा. इजाय पोरण्या सोल्ल्यांत जेजू जल्माच्या सुमार 86 वर्सां आदींच त्या इजाया प्रवाद्यान तें बरयल्लें. ताका कळीत आसलें, ताणें बरयल्लें इमॅन्युएल म्हळ्यार मनशा मदें रावचो एकलो येता, मनशाक सस्नीक सूख दिवच्याक, तांकां सुटका दिवच्याक, सरगाराजाक आपोवन उरच्याक तो येतलो. इजाया प्रवादी आपल्या पुस्तकांत ग्रंथांत 7:14 सांगता, तेंच सांगता. देखून सर्वेस परस तुमकां एक कुणा दितलो, पळे एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. पळया मातेव जेजू जल्मच्या उपरांत सांगता तें, आनी हांगासर इजाया प्रवादी 86 वर्सां आदींच इमॅन्युएला विशीं सांगता. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या मदें म्हळ्यार कितें अर्थ जावन आसा. आमी आमरी म्हणटना हांवें सांगलें आनी देवाचो पूत्र मोनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेतलो. पळया आमी समजून काणी घेवचे जियेलो. आमी मांडो करपून खंय पळोवन कालें करून आमी म्हणटा हांव मागणें, पूण ताचो अर्थ समजून काण घे जाय. देवाचो पूत मनीस जालो आमच्या मदें जियेलो, तेजून जुवांवच्या अध्यायांत बरयलां, पयल्या अध्यायांत आसा तें हें वाचलांत. हांगासर असो गूंड अर्थ सगळे आमच्या देवाच्या योजनांत आमी आयकून काण घेवंक जाय. 3 पटी इमॅन्युएल विशीं सांगलां. पयलें इजाया प्रवादीच्या 7 अध्यायांत, 8 अध्यायांत दुसरें, आनी 3 मातेवाच्या अध्यायांत 1 तें आमकां सांगलां. पूण ह्या इमॅन्युएला विशीं आमी समजून काण घेवचे जाल्यार आमचो बायबलाचो पवित्र ग्रंथाचो पयलो बुकूच आमी उक्तें करूंक जाय. उत्पत्ती ग्रंथांत कितें बरयलां? उत्पत्ती ग्रंथांत बरयलां जेजू विशयंत बरयलां. आमी त्या विशयंत एक तुमचे मोतें आनी त्या स्त्रीये मोतें हांव दुस्मान काय आडतलो. कोणा मोतें? स्त्रिया मोतें. एवेन पातक केल्लें आनी त्या दळा सांगलें आनी त्या दळा सरपाक देव सांगता तुका आनी त्या स्त्रिये मदें दुस्मान काय हांव हाडतलो. आनी दुस्मान काय हाडटना कितें जातलें? तुजी संतत त्या सर्पाची मातें चेंजतली. आनी त्या दळा तो कितें करतलो? सरप कितें करतलो? तुज्या संततीक खोंस मारतलो. तो वय पयल्या बुकांत आमच्या मोदें आनी सैताना मोदें जावचें झूज बरयलां. आमच्या मोदें आनी सैताना मोदें, बरें आनी वायटा मोदें झूज सदांच घडटा. आनी त्या देखून त्या वेळार आमकां देव बाप एका सिराप दिता आसतनांत आमकां सांगता तुमच्या मोदें ती सकत आसलो व्यक्ती येतलो, तुज्या संततीन तो येतलो, ती तुजी संतत ती सकत हांव दितलो. तुमी कितें करूंक शकतात? सर्पाच्या तकली चेंज चुकू तुमी शकतात. हें जेजूक मात्र म्हणलें न्ही, आमी सर जावन आसा कोणाची संतत? कोणाची संतत आमी? अब्राहम. आदावेन येवेचित देवाची भुरगीं वय देवान रचलेलें, पूण संतत कोणाची? आदावनी येवेची. आनी त्या दळांत देव म्हणटा तुमकां हो अधिकार असलो अधिकार हांव दितलो, ही सकत हांव दितलो, तुमी ताका सेंसूक शकतात. पूण आमी कितें करता?
सेंसुंकु सकत आमकां दिला रे सर्पाक पयस उडोंक सकत आमकां दिला रे सैतानक ना म्हणोंक सकत आमकां दिला रे ती काणगे नासताना ती वापरी नासताना उपयोग करनासताना आमी पोडोन रावता आनी पोडोन रावला जाला नासलला सैतान कितें मर्त करता उत्पत्ती ग्रंथान सांगला कोंस मारता कोंस मारता आतां उडास दवरा हांगासर आमी रेतिरेक आयल्या कश्ट आयल्यात पिडा शिडा आसा खंत बेजाराय आसा आनी कितें कितें आसा कित्या खातीर तें आसा म्हणल्यार हांवें म्हज्या घरांत म्हज्या जिवितांत सैतानाक जागो दिला सैतानाक जागो दिला म्हज्या काळजांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कामा वरवीं म्हज्या वेव्हारा वरवीं म्हज्या कर्तुवा वरवीं हांवें सैतानाक पाठिंबो दिला आनी ताज्या पाठिंबो दिला जाल्यार तो कितें करता कितें मरता कितें करता कोंस मारता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जर तर भावा आनी भयणी आज तुमी चिंतात सैतान कित्याक म्हाका कोंस मारता म्हळ्यार हांवें ताका जागो दिला ताका हांवें येवकार मागला तोंडांत हांव म्हणटा ये कोणाक ये म्हणटा हांव बगल्यान कोणाक दवरलाय बगल्यान कोणाक दवरलाय सैतानाक त्या देखून फाटल्या 25 वर्सांतान 50 वर्सांतान तूं येत म्हणटाय पूण ताका जाग्या थंय लागीं दवरलाय त्या देखून 5 बुधवन्नातल्या देडये बरी होरे तेताना तुका मेळोंक जायना ताका पळोवंक जायना तो तुका दिश्टीक पडना त्या देखून आमी जागृत रावंक जाय म्हज्या उतरांनी म्हज्या कर्ण्यांनी म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या जिवितांत सदांच हांवें जागृत रावंक जाय केदार तूं जागृत रावताय तो होरेत तुका मेळटलोच होरेत तुका मेळटलोच प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून मोगळ भाव भयणीनो माते वचा 28 chapter 28 verse 20 आठ 20 आनी 8 आज आवस्वर 20 ओळी कितें सांगता आमी आयकोया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदां काल संवसाराचे आखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतलो म्हण उगडास दवरा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड जेजून आपल्या शिशांक सांगलें हांवें सांगली आज्ञा तांकां पाळूंक सांगा आनी संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड केदळात आमचे संगी जेजू आसता ना ना पहिले आतां वाचलें पहिले सेंटेन्स जेजूची आज्ञा देवा जेजून दिल्ले मंदामेंत आमी पाळल्यार जेजून दिल्ले उपादेश आमी पाळल्यार ताणें दिवन आसा कितले उपादेश कितले 10 दिवनांत सायसी दिवनांत जुदैवानी सायसी केल्ले जेजून आमकां दिवन आसले दोनूच दोनूच एक देवा सोमो करचो दुसरो म्हजो हांवें केल्ल्या बरी म्हज्या पेल्यासो करूंक पयलो करूंक बारी इजी देवासो मोग करचो बारी इजी कांय खंत ना सगळे देवासो मोग करतात हांगा आयिल्ले कोणूच म्हणचे नात हांव देवासो मोग करना म्हणून पूण दुसरें सारतना हात उखलूंक आमकां धैर मेळना कित्याक म्हळ्यार दुसरो उपादेस पाळचे बारीक कश्ट जावन आसा जेजू आयिल्लो होरेत आयिल्लो दुसऱ्या मुखांतर आमकां मेळटा दुसऱ्या थंय जेजू जी येता त्या देखून उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पयल्या अवस्वरांत 27 वर्स वाक्य 27 ह्या ओळी 27 सांगता देवान आमकां रचतना आपल्या सरक्यांनी सुरूपायन रचलां आपल्या सरक्यांनी सुरूपायन रचलां सरक्यांनी सुरूपाय म्हजे थंय आसा तुजे थंय आसा ताचे थंय आसा सगळे थंय आसा तांचे थंय आसा म्हणल्यार सांगल्यार देव तांचे थंय
आसा देवाचो सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो नी जियेल्लो जियेता या जियेतलो आतांय जियोन आसा तुजे थंय आसा म्हजे थंय आसा म्हज्या भयणी थंय आसा म्हज्या व्हडली मांय थंय आसा म्हज्या आबा थंय आसा हांवें ताका देखूंक जाय हांवें ताका पळोवंक जाय इमॅन्युएलाक पळोवंकू तो आत्रेक तुजे थंय येवंक जाय आनी त्या दाळा मात्र तो तुका मेळटलो ना जाल्यार तूं म्हणूनच राव ये म्हणूनच राव केदाळा आयलो खंय गेलो कळीच जायना ओय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भिन्न हो संदेश आज आमच्या मोतीक येताना आदवेंत काळार मात्र आमी देवाक आपोवचे न्हय आमच्या कश्टांच्या काळार मात्र देवाक आपोवचे न्हय तर पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार मात्र देवाक हांवें आपोवचे न्हय कश्ट येताना मात्र हांवें आपोवचे न्हय या बोऱ्यांक खंयचे व्हडलें काम जायचें कार्यक्रम जायचे त्या दाळा देवाक आपोवचे न्हय हर एक घडी हर एक मिनट हर एक सेकंद म्हज्या जिवितांत हांवें जेजू थंय करसूंक प्रयत्न करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आतां ह्या संदर्भार एक गायन करया त्याच इमान्युएलाक आमी आपोवया त्याच देव मनशा मोदें जेजू संगी म्हणलें तें गायन म्हणून देवाक आमच्या मोदें येवंक ताका पळोवंक आमकां कुरपेन भरूंक आमच्या काळजांत ते आत्रेक येशे करूंक त्या देवा लागीं आमी मागोया आतां उबें रावन हें गायन आमी करूया ये सोम्या सोड सदांच विश्वासी रावता सांगता सर्वेस पर सदांच विश्वासी रावता न्याय नितकण दिता तो अन्याय जाल्या न्याय नितकण दिता तो अन्याय जाल्या भुकेल्यांक ग्रास दिवन तादोस करता सोम्याची राजवट की सदा बाळगा
ઉગડાપણ ગ્રંથ 20 અને 1 અધ્યાય અવસ્વર ઓળી 3 અંગસર જુવાઉ આમકા સંગતા जेजू जल्लो जीवन जल्लो जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत हें उगडापण जुवांक मेळिल्लें आनी तो म्हणटा कितें सांगता आनी शियासणा कुशीत हांव येतलो एक व्हरतालो हे परी म्हणालो आतां पुणी मनशा मदें देवाचें बिडार जालें तो तांचे मदें रावतलो ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो प्रेज द लॉर्ड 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 सर्ग्या राजे त्या सिंहासनाच्या उजव्या कुतान एक थाळो आमकां आयकलो जुवांक आयकलो सगळ्यांक थंय आसल्या सगळ्यांक आयकलो कितें जालें देवान बिडार मनशा मदें केलें देवान आपले बिडार मनशा मोदे केले आणि त्या मनशाक आपली कर काण गेली आणि तो देवा तो त्या परजेसो देव झालो ओय म्हज्या मोगाच्या भावान आणि भयणीनो हांगासर आम्ही समजून काणगा जाय सर्गींचो बाप आमच्या मोगान आपल्या पुताक धाडले आणि तो जीवन जालो जेजू क्रिस्त आपले बिडार आमच्या घरा करता आपली वस्ती आमच्या सांगा करता करता त्या देखून आम्ही त्या जेजूक स्वीकार करी जाय आम्ही आता हंगात ही रेतीर जाऊन घरा वेता असताना कालिंग ऐकले ऐकले वर्णाकात कालेंगी स्वीकार केल्लें तें व्हरनाकात ताचें की व्हरतें ताचें की व्हरतें जेजूकूत स्विकार करा जेजूकूत तुमच्या घरा व्हरा वस्ती करूंक तुमचे मदें वस्ती करूंक तुज्या घरा तुज्या काळजाच्या पाठार तुज्या जिवितांत जेजू येवंक आशेता प्रेज द लॉर्ड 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 त्या देखून आम्ही समाज समजून काणगे जाय जुवांच्या 14व्या अध्यायांत 16वी ओळ सांगता देव आमचे मदें कसो रावता देव आमच्या मदें कसो रावता थंयसर जेजूत आमकां सांगता तो कसो आमच्या मदें रावता म्हणलें तो सांगता आयकया तवळो हांव बापा लागीं मागतलो तवळो हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो एक मजतदार तुमकां दितलो आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो आनी तो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड बेंगलोरांत हे पटी हांव आसतना एका पिरगचेन सुमार 800 लोक आयतारा सकाळीं मिसाक आयिल्ले त्या वेळार खंयचेंगी वासप आसले हांवें त्या दाळ तांकां एक सवाल केल्लें तुमचे मोदें कितल्या जाणांक पवित्रात्म तुमचे थंय आसा म्हूण भोगता हात उखोला पळया 800 जाणांनी हात उखल्ले गी दोगां येतेगा तेय 80-90 जाल्ली वर्सां प्रायाची लव हात उखल्ल्याच इतले इतले उखल्ला प्रा वयर उखलू नात तेणें पळयलें येणें पळयलें
हात तांचो सकेल गेलो. हांगा तुमी आयिल्ल्यात, आज हांवें इसारला तुमी सगळे हात उखलतात. कित्याक सांगा? कित्याक? तुमच्या थंय पवित्रात्मा आसा म्हणून भोगता तुमकां हात उखला पळया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सगळे सांगता म्हणजे क्लॅप करया म्हणजे तुमकांच एक क्लॅप दिया. जोरार जोरार. व्हेरी गूड, व्हेरी गूड. समान समजून काण घेया, समान समजून काण घेया. पवित आत्मो आमच्या मदे आसा. पवितात्माचो ताळो म्हजे थंय आसा. पवितात्म्याचें प्रेरण म्हजे थंय जाता. सदांच तूं न्हिदोन आसल्यारी पवितात्म्याचें प्रेरण तुजे थंय जाता. पूण आमकां कान दोन आसात, दोनी कान आमी आमच्या पाटला धांकूं ना, उक्ते दवरल्यात. पूण आमच्या पाटलान एकलो आसा, ताका दिल्यात. म्हजी व्हडली माय सांगतली हांव ल्हान आसतना, बाबा तूं उठताना केद्दाळय उजव्या कुशीन गुवन उठ रे बाबा. कित्या व्हडली माय? अळे देवाचो दूत आज बडवो तुज्या कुशीक आसा, तो उजव्या कुशीक आसा. दाव्या कुशीक गुवंक तूं गुवनाका. कोण आसा थंय? सैतान आसा म्हणलें. ती त्या दळास आयकल्ली संवय जावन आतांय खंय न्हिदलाऱ्यांक उठ्ठाना पयलें उठचें उजव्याकत ती संवय जावन गेल्या. पूण आमच्या मदें आसात आमी, आमी साबारपटी उठताना कशें उठ्ठा? कितें म्हणून उठता? तरणाटी तरणाटी बरोबर उठताना कोणा कोणाचे चिंतना कोणान उठतात. थोड्याच्या उस्या पोंदा कोणाचे फोटो आसता काय करतना. आतां मोबायलांत आसा, पयलें उठलें तर मोबायल ऑन कर ताची फोटो पळोवंक. आय देवा काळीज म्हजें कितलें धडधडता, कितलें परजळटा म्हणून ताची फोटो. कोणाची फोटो आमी पळयता? देवाची न्हय, आनी फुडें वचचें न्हय. आमी उठताना थोडी थोडी उठताना रडोनंत उठता, सायबा बोगस कितें उजवाडलें आनिल्लें न्हिदता आसलें हांव म्हणून. आनी थोडी खंत बेजार आयकणंत उठतात ना. आमी उठताना देवाक खाण घेवन त्या देखून आमची ही पवित्र सभा, पवित्र सभा ही गरज मता आमकां सगळें वोरोस मांडून हाडता, लितुरची मांडून हाडता. त्या देखून एकलो जाणतो कितें म्हणटा, ही लितुरची कशें ताणें मांडून हाडल्या म्हणून. पयली पयलें वोरोस सुरू जाता आमकां, लितुरीचें वोरोस सुरू जाता आदवेंतांत. आदवेंतान देवयात सुरू जाता. आदवेंताक तो म्हणटा मोगाचें येणें. ह्या खालार मोगाचें येणें जाता. मनशा रुपार न्हय, देव मोगा भशेन येता. त्या दळ आमी कितें करूं? जे आदवेंतांत तयार जावन ताका आमी आपणें आमचें करकण घेवचें, आपणावंक जाय. त्या मोगाच्या येण्याक स्वागत करूंक जाय, स्वीकार करूंक जाय, तयारी करूंक जाय, ताका खाण घेवंक जाय. त्या देखून तो व्यक्ती अनेक मुक्त. क्रिसमस आनी सोम्याची आपरघटणी जावन आसा मोगाचें देणें म्हणटा. पयलें मोगाचें येणें, दुसरें मोगाचें देणें. मनशा रुपान जाता देणें आमकां मेळटा जेजू क्रिस्त. क्रिसमस आसा त्या दळा. ताच्या उपरांत जेजू तो आपरघटणी करताना देव आमकां मेळटा मोगाचें देणें म्हणटा. तिसरें करिस्मनी भाग्यान दोपतो म्हणटना मोगाची काणीक म्हूण तो सांगता. मोग येणें जाल्ल्या उपरांत, देणें जाल्ल्या उपरांत काणीक जावन अर्पिता ऑफरींग. तसो आमकां त्याग करून बलिदान करून दिता तो मोग. आनी चवथें जावन आसा इस्टर म्हणटा. इस्टर म्हळ्यार मोगाचें जैत म्हूण तो सांगता. ट्रायम्फ ऑफ लव म्हणून तो सांगता. वय म्हज्या मोगाच्या भावना आमी समजून काण गेल्यार मोग देवाचो मोग मनशा खातीर कितें कितें रूप करता, कितें कितें करता म्हणलें तो व्यक्ती सांगता. आनी पांचवें तो म्हणटा पेंतेकोस्त ह्या पवित्र आत्म्याचें येणें तें तो सांगता मोगाचें अर्पण म्हणटा. अर्पण पेंतेकोस्त आमकां पवित्रात्मा दिला, आमकां अर्पण केलां देवान. ताच्या त्या मनसबदाराक आमकां धाडलां, आमकां दिलां ताणें. आनी चवथें सदांचो काळ 30 आनी 4 हप्ते आसात आमच्या लितुरजेंत. ते काळ जावन आसा मोगाच्या कुर्पेन भरलेलो काळ, मोगाची कुर्पेन भरलेलो काळ म्हणून सांगता. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सगळ्या आमच्या लितुरजेंत 30 आनी 6 हप्ते एका वर्सांत आमी ह्या कुर्पेन भरलेल्या काळान रावोंक जाय. कुर्पेन भरलेलो काळ म्हळ्यार कितें जावन आसा? पवित्र आत्म्यान
आमी जियोंचो काळ लिवींग ऑफ लव म्हण तो सांगता. लिवींग आमी जियोंक जाय, म्हज्या जिवितांत पवित्रात्म्या खाण घेवन ताच्या प्रेरणा काळ आमी जियोंक जाय. नंतर जाल्यार ह्या कुर्पेन भरलो जो काळ हांव बरें जियेना जाल्यार म्हजें जिवीत कांयच फायद्याक नाका जाल्लें असें म्हणटना म्हाका एक उडास येता. हांवें खंय आमच्यात खंय आमच्या रितीने खंय सांगलें, हांव होन्नावर आसलेलो विगार जावन 5 वर्सां थंय आसल्या वेळार जाल्लें ल्हानशें घडीत. तुमी हांगातान येताना होन्नावर येताना तुमकां मेळटा थंय शरावती न्हंय आसा व्हडली आनी सोंको आसा. सुमार 2 किलोमिटर लांब तो सोंको आसा, उडलालच्या लांब सोंको थंय आसा. थंयसर एक गांव आसा चारी कुशीन तित न्हंय वळता त्या गांवाक मोलकोड म्हणटात. कुद्रो तो हे आयलँड सगळ्यांनी उदक आसा तो ते. आनी थंय सुमार एक 80-85 फॅमिली क्रिस्तांव फॅमिली आसा, थंयच भिरगस आसा. आनी हर एकाक ताणी खंयच्या प्रायमरी स्कॅल सोड न्हू पुरा दुसऱ्या हर एकाक ताणी होन्नावरा केजे जाल्यार बोटीर उतरून येवंक जाय. बोट नासतना तांकां दुसरें कांय ना, कार वचना, सायकल वचना, कांयच ना, बोटीरच तांकां सकडी. आतां म्हण न्ही पावसल्या दिसान बारीक कश्ट, आवर येता बारीक कश्ट, पूण ती कश्टी मनशां तांकां कळ्ळी आसा कशें ताणी उतरून येवचें म्हणून. एक दीस अशें घडलें, 4 जाण तरणाटे बरें करून काम करन शेनवारा दीस आयतारा दीस रज्जा कशें आयतार दीस पवित्रपणी सांबाळचे न्हय गे, त्या देखून सांबाळचे काय तर आयतारा बरें शेनवारा दीस बरें काम आनी करन न्हावन आनी जावन टावनाक आयले. सगळे हप्त्याच्या तांकां आसता ते सांबाळी जावन आसता. आनी होन्नावरा घेवन गांव येच्या पयलें तरणाटे ते जावन आसले तांकां आयले शेकूंक जाय आसलें, बरें काम केल्लें, राती न्हिदोंक जाय. इल्ली इल्लोसो घालें ताणी आनी ते आमच्या त्या गांवाक कितें म्हणटात मिनी गोंया म्हणून सांगतात, गोवा मिनी गोवा म्हळ्यार गोंयचो सोरोय थंय मेळटा. आनी इल्लें घालें सुमार 10-11 वरां मस्त जाताना इल्लें गांवांनी डिंग जालें आनी येवन बसले त्या बोटीर वसोंक आसा त्या पलतडी तांच्याच गांवाक लायट दिसतात वसोंक. ताणी दोग जाण मुखार बसले वचूंक रोवींग बोट सोलोंक बसले. आनी हे 4 जाण बसले गम्मत उलोवन आनी उलोवनूच आसात कोणा कोणा विशयंत मोदी विशयंत आनी कोणा विशयंत उलोवनूच आसात. आनी वचिले वचिले अर्द घंटो जाल्यार गांव येवना. काले रे तुमी वचिता गांव येवना, तुमकां वचूंक येना रे, तुमी पाटी बसा आमी वचिता. हे दोग जाण मुखार गेले आनी सुरू केलें वचूंक वचूंक वचूंक. मुक्काल घंटो जाल्यार वचना काले जाल्यार रे त्या जाल्यार ताणी पियेल्लें पुराय वचून वचून गामा रुपान परत देवन गेल्लें. त्या जाल्यार एकल्या कुडास येलो, अरे बाबा ती बांदली दोरी म्हणून सुटयल्या पळय रे, पळयतना पत्राक बांदली दोरी थंय बोट थंय आनी वचिल्लें तूं वसोंक उत्तनात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हे कितें हांव सांगता म्हळ्यार ये म्हण आमी देवाक आपयता, जिजूक आपयता, सोडवणदाराक पळोवंक आशेता, मेसायाक पळोवंक आशेता, पूण आमच्या जिवितांत देवाक पळोवंक आशेला रे खंयसर की आमच्या काळजांत त्या आशेच्या की वर्ते आशा एक दुसरी जावन आसा. संवसारी वस्तू थंय कोणाक स्त्री जावन आसोंक पुरो, थोड्याक दुडू आसोंक पुरो, आयचे पेपर वाचल्ल्याचे बायल मनशाचे तोंड येदे व्हडले जावन आसोंक पुरो. आज चेन्नायंत आज एकल्याक धरलां तिरुपती तिम्मप्पाचो तांच्या देवाच्या काजानदाराचो एकलो सद्यास ताच्या कडेन 100 केजी भांगार आसरलें खंय 100 केजी हांगा एक 1/2 केजी म्हाका म्हणून दिल्ले कितलें बरें आसलें की 100 केजी नाका म्हाका आकर उठोवंकच. आमकां आशा भांगाराची आसा, घराची आसा, भुरग्यांची आसा, कली कली आशा आमी दवरकण आसा. आमची ती दोरी काळजांतली दोरी आमी खंयसर की बांदून दवरल्या. सांत आंतोनीक एकल्या ग्रेस्त ग्रेस्त मनशा कडेन आपयल्लें खंय ताच्या खातीर माग म्हणटना ताणें सांगलें खंय ना उठ जायना मागोंक जायना म्हळ्ळें खंय सांत आंतोनी तो मेल्लो ग्रेस्त. कित्याक ताचें काळीज ताचें थंय ना, ताका बरें जायना. कित्याक म्हळ्यार ते ग्रेस्त मनशाचें काळीज ताची ग्रेस्त खंय खंय ताणें लिपून दवरल्या गी, खंयसर घालून दवरल्या गी, खंयच्या ट्रेजरींत घालून दवरल्या गी, खंयच्या लॉकांत लॉकरांत घालून दवरल्या की थंय आसा म्हणून ताणें वचून पळयतना ताचें जिवें काळीज थंयसर आसरलें खंय. वय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणी न्हू देवाक आमी पळय जय पवित्रात्म्यांतन बरी जय आमकां बरें जाय जे म्हणून आशा आसल्या रे आमची दोरी ते स्ट्रींग तो बांद आमी तुटयना जाल्यार
सैताना तांतो बांड आमी सुटेना जालार सैतानाच्या करण्यातान आमचे बांध सुटेना जालार या ती दोरी आमी सुटेना जालार ते स्ट्रिंग आमी तुटेना जालार आमचे खाळीस थीन सुरतले आमी कितले वच्चेलारी कितले ये ये म्हणारी साहेबा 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 म्हणारी आमी मुखार वसोंक पावना खंडीत आमकां देव मेळचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वय म्हज्या मोगाच्या भावनांनी बनिनो आज आमी समजून काण घेया मोगाचें येणें जालां मोगाचें देणें आमकां दिलां मोगाची काणीक आमकां दिल्या तें आमचें थंय आसतना त्या कुर्पेन बरल्या बरी आमी जियोंक मुखार सरया कुर्पेन बरलेले व्यक्ती जावंक प्रयत्न करया. कुर्पेन बरसो एक दीस न्ही हर एका दिसा आमी बरोवंक जाय. कुर्पेन बरलेले इतले चड तुज्या काळजांत आत्रेग येनांत बदलाक संतोस दादोसपण थंयसर येता दादोस काय थंयसर येता कित्याक देव तुजे थंय वस्ती करता. देव तुजे थंय वस्ती करताना देवाक आसाद्य जाल्लें कसलेंच ना सर तुका मेळटा सर तुका मेळटा. त्या देखून कुर्पेन बरलेलें आमी जायचें जाल्यार कितें करी जाय. नोव्हेंबराच्या एका तारखेर आमी आचरण केलें कितें नोव्हेंबराच्या एक तारखेर कितें करता आमी कितें करता सांता भक्ताचें फेस्त आचरण करता. मोस्त जाण सांता भक्ताचें नांव आसा तें नांव मात्र त्या लिस्टींत आसली मात्र सांत भक्त गी वय गी ना इगर्ज मात्यान मस्त जाणांचें नांव आंदिल्लें आनी ती मात्र न्ही सांत भक्त आमचे मोदें आमचे मोदें जाय तितली व्यक्ती आसात स्त्रियो आनी दादले आसात ती सांत भक्त जावन आसा तांचें नांव त्या लिस्टीन ना जाल्यार आसूंक पड आनी सांत जावंक आमकां जेजूंत आपोवण येला त्या देखून आमकां बौतिज्म दिला. कोण बौतिज्म घेता की तांकां हर एकल्यांक सांत जावचें पावो आसा साध्य आसा साध जावंक आसा त्या देखून पवित्रात्म्याक दिला. पवित्रात्मा खंयसर आसा त्या व्यक्तीक सांत करूंक जाता आनी व्हडलें खरी जाय म्हूण ना व्हडलें खरी जाय म्हूण ना. तुम्ही तो आयकला थोड्या ह्या हप्त्यांत एका मापल्यान आमच्या ज्योती लागी एक फ्रीज उक्तें करून दवरलां काय फ्रीज म्हणा घालें बी घालूं ना खाण दवरलां बुकेन आसलेल्या व्यक्तींक रातीचे बुकेन वळवळतल्या व्यक्तींक मरण पावतल्या व्यक्तींक थंयसर वस येत पयशे दिनासतना ताणें थंयसर आसलें एक पोटली गे कालें गे जाल्लें जाय जाल्यार काण घेवन तुवें कावेत सी सी कॅमेरा दवरला कोण काण घेता म्हणून ताका गत्त आसा गलीज हातान वचोन खाण घेवंक ना खाण घेवन सकट बरोवन व्हरता म्हूण ना खाण आनी कोणा थंय आसा तर जाला रे खालें तर आसा तर जाला रे उडयनासतना खाण मनशाक कुळाक उरोवचेत आसलें खाण उदाकी जावयेत खालें जावयेत तुवें अंडोवेत थंय बरोवन दवरल्यार कोणेंय व्हरून दवर येत कोणेंय व्हर येत पयशे दिवचे म्हूण ना. पळय ताचें खाळीज बुकेन आसल्यांक दिवंक आशिल्लें त्या देखून ताणें एक फ्रीज काण घेवन ताच्याच आंगडी मुखार दवरला. तुमकां जाय जाल्यार तुमी आतांच वचोन पळोवन येवेत दनपरा कोणाक भूक लागता जाल्यार वसयेत पूण उडास दवरा तुमच्या की चड भूक येल्लो अन्यकलो आसा. तुमी सकाळीं केला ताणें ह्या हप्त्या सगळ्यांनी खायनासतना आसोंक पुरो तांकां मेळोंक जाय. त्या देखून कुर्पेन बरलेलो काळ आसतना तो कुर्पेन बरलो काळ आमी कितें करूंक जाय त्या देखून आमी मातेवाच्या 25 अध्यायाक या 30:4 वाचून पळया कितें सांगता जेजूच सांगता हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें खाण दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें हांव निराशीत जावन आसलो तुवें म्हाका आसरो दिलो हांव विणगो जावन आसलो तुवें म्हाका भांगरूंक दिलें हांव खंतीन आसलो बुजवणेची दोन उतरां तूं उलयलोय हांव बंदीकानांत आसलो तूं म्हाका मेळोंक आयलोय. वय म्हज्या मोगाच्या भावान बनिनो ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो करण्यो न्ही थंय तर तूं फ्रीज दवर तूं खाण दवर म्हूण जेजून सांगूं ना कितें सांगलां दादोसकायची दोन उतरां बुजवणाची दोन उतरां कोणाची दोन दुखां पुसचीं तसली एक तुवालो या इल्लेशें खाण इल्लेशें पिवन इल्लेशें वस्तू बरें करूंक पयलें द चॅरिटी बिगिन्स एट होप म्हूण सांगतात आमी असलीं कार्यां करचें जाल्यार भायर वसचें म्हूण ना तीन मार्गार रावन करचें म्हूण ना हॉस्पिटलांत वचून करचें म्हूण ना पयलें आमी करूंक सुरू करया घरांत घरांत. What is the difference between a successful marriage, ordinary marriage and extraordinary marriage?
कितें डिफरंस थोड्यांनी म्हणचे आसा पांच अक्षरां मात्र फादर कितें तें एक्स ई एक्स टी आर ए एक्स्ट्रा तितलेंच ना हर एका संगतेंत एक्स्ट्रा चिंत एक्स्ट्रा कर एक्स्ट्रा बोगप तुजे थंय येवन दी तें जाल्यार एक्स्ट्रा ऑर्डनरी तें जातालें कितें जाल्यार तूं ह्या आदवेंत खालार तूं एक्स्ट्रा चिंताय बरें करूंक चिंताय बरें उतर दिवंक चिंताय बरें करूंक आशेताय बरें उतर दिवंक बरें करूंक बरें चिंतप आठवंक तूं प्रयत्न करताय थंयसर एक्स्ट्रा येता एक्स्ट्रा येतना तुका पवित्र आत्मो तुजे हात पांय घटायेन दिता भरता तुजे कुडींत तो आनीकी चड प्रेरण दिवन बरें करूंक सांगता जर तर रितीक तुमी आज आयल्यात आज तुमी चिंता हांव घराक गेल्लें ह्या हप्त्यांत एक बरें काम करता कोणाकी हांव बरें करता म्हूण चिंता तुमचें मागणें आज तुमी त्या सवा मुखार तें बरोवन घाल्लें खंडीत देव भरती करून दितलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून आमी कुंभसाराक वेताना त्या दुखीच्या विधानांत आमी म्हणटा खरो निश्चेव हांव करता खरो निश्चेव आज तुमी चिंता खरो मात्र न्ही बरो निश्चेव करता बरें करूंक बरें उतर सांगूंक कोणा थंय राग आसा जाल्यार हांव सोडटां ताचे थंय हांव विश करता ताचे थंय हांव इश्टागत करता आज तुमी निश्चेव करा देव तुमी मागले तुमकां दितलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज त्या देखून सांग पावली सांगता रोमा घरांक बरयल्ल्या पत्रांत आमची क्रिस्तांव जिणी कुर्पेन बरलेली जिणी तीस आनी चार हप्ते कुर्पेन बरलेली जिणी आमची कितें जावंक जाय रोमन्स 12 अध्याय थंयसर कितें बरयता आमी तेकी आयकुया तर भवानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय कुर्पेन बरलेली जावन आसा पयलें तुमकांच तुमी समर्पण दिजय हें जावन तुमचें आत्मीक बलिदान हें जावन दी तुमचें आत्मीक बलिदान ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मोनां नवी जावं तुमची मोनां तुमचें काळीज नवें जावं तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं रुपांतर करकण गेया तुमी नवे मनीस जाया तुमी तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात ते दळा पवित्रात्मो देवाची खुशी तुजे तें कितें आसा तें तुमकां उगडप करतलो उगडापण जातलें उक्तें जातलें तुमकां सोदून काडूंक बरें जातलें आनी खंयचें बरें देवाक मानतात असलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात सगळें तुमकां समजतलें खंयचें बरें खंयचें वायट खंयचें केल्यार कुर्पेन बरलेली व्यक्ती हांव जाता एक सांत ह्या संदीन हांव जाता जावंक शकता म्हणलें तुमकां कळटलें वय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आज हो निश्चेव आमी करया आदवेंतात आसतना इमॅन्युएल म्हाका कित्याक मेळोंक ना म्हजे थंय कुर्पेन बरलेली जिणी ना कुर्पेन बरलेली जिणी आसा तर तुका पवित्रतेन दाद मेळटली पयलें तें प्रेरण तुका जातालें केदळां तूं तुजी बांदिल्ली दोरी त्या सर्ग संवसारी वस्तूक बांदली तूं काडताय तुटोवन सोडताय केदळां देव तुका भेटतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कुर्पेन बरलेली जिणी म्हळ्यार त्या इमॅन्युएलाक सोदून काडचें त्या इमॅन्युएलाक येवकार मागचो स्वागत करचें ताका मेळोंक आवंडवचें आवंडवचें हांव ताका मेळटा आत्रेगान धांवचें एक इश्ट ह्या इश्टीन म्हाका मेळोंक येता म्हळ्यार निजाकी इश्ट इश्टीन जावन आसल्यार म्हजें काम सर सोडून हांव ताका मेळोंक येता संतोश येता आसो येता प्रकाश मांगता म्हज्या जीव येतार म्हज्या मुखा मळाचेर तशें इमॅन्युएल तुका मळोंक मेळोंक येता आसतना तुवें उठोंक जाय ताका मेळोंक वचोंक जाय आनी ल्हानशी ल्हानशी तूं कार्यां करतना ल्हानशी ल्हानशी कोणी म्हणटा तूं व्हडल्या त्या नखेत्रा बरी जावंक प्रकाश बरी जावंक चिंती नाका व्हडलें व्हडलें करूंक सांत मादर तेरेजा बरी जावंक प्रयत्न करनाका
एक ल्हानशें एक कँडल जावं को मिणकुणचें जावन दिवंक बसवा. पूण राती ते येदेशे कँडल आसल्यार तसो लायट साबार जाणांक दिसता. तशें म्हणी जावंक ल्हानशें बरें कर न्ही, लिपोन लिपोन कर. तुजें दान दान करतना जेजू सांगता उज दाव्या हातान उजव्या हातान केल्लें दाव्या हाताक कळ्ळां नासो म्हणटा. आनी तुवें कितें करचें आसल्यार रुमा भितर वसून गुप्ती कर. गुप्पीत आसलो तुजो देव बाप तें पळोवन तुका भरपूर प्रतिफळ दितलो म्हणटा. तर आज आमी निश्चेव करया, घरा वेता आसतना हांव एक बरो व्यक्ती जावंक, एक बरो दादलो जावंक, एक बरी स्त्री जावंक, एक बरी आवय जावंक, एक बरो भाव जावंक, एक बरी भयण जावंक, एक भाव हांव म्हज्या आवडिलांक एक भुरगें जावंक, पूत या धू जावंक आज प्रयत्न करता. बरो चिंतपांत उतरांत करण्यांत हांव बरें जावंक हांव प्रयत्न करता. त्या वेळार देवाचे बिडार देवाची वस्ती तुजे थंय जातली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां सर आमी उबे रावन आनी गायन करया, देवाक आमच्या मदें आपोवया. तोच इमान्युएल आमकां मेळोवन दी, तो आमकां राखून व्हरून दी, आमकां सांबाळून दी. सोम्या तुजो निशेता वैभासी तुजा उतरानी, मोग सोम्या तुजो निशेता वैभासी तुजा उतरानी. कष्टष्टान दिवन आमकां आदा फिरी ताम सोवू सुबरता. सोम्या तुजो निशेता वैभासी तुजा उतरानी. सकत म्हणया मोग सोम्या तुजो निशेता वैभासी तुजा उतरानी. उतर तुजे काळजान नियळटा, उतर तुजे मोतीन आगयता. सोम्या तुजो निशेता